स्वागत पवित्रत्म्या तुका आमचे मोदें तुजे सक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सवें स्वागत पवित्रत्म्या तुका आमचे मोदें तुजे सक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सवें तूं जिवीत दिवचें उदार सासणाक वाळची बुजवणदारांनी बुतेड्या सगळें तूं चल तूं जिवीत दिवचें उदार सासणाक वाळची बुजवणदारांनी बुतेड्या सगळें तूं चल स्वागत पवित्रत्म्या तुका आमच्या काळजांत नितळ कर तूं आमकां बापाक भोगूंक सासना स्वागत पवित्रत्म्या तुका आमच्या काळजांत नितळ कर तूं आमकां बापाक भोगूंक सासना तूं जिवीत दिवचें उदार सासणाक वाळची बुजवणदारांनी बुतेड्या सगळें तूं चल Alleluia, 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 मोगाच्यानो आमी सर एक जावन पवित्र आत्म्याच्या उमाळ्यांनी बरोवन आसात आनी दैविकागोचे रेतेर मंदिर कापुजीन फ्राद ह्या पेंतेकोस्टाची तयारी जावन 5 दिसांक म्हळ्यार परबे समेत पवित्र आत्म्याची सकत पवित्र आत्म्याचें येणें पवित्र आत्म्याची देणी आनी पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां कितें भूर सकडी बरेंपण जाता की त्या विशयांत थोडी शिकवण आराधन आनी तेच प्रमाणे मिसाचें बलिदान आमी सादर करतले आनी पेंतेकोस्टाचे परबेक संपूर्ण तरान आयती जावंक आमकां वर्त्या तरान हे पवित्र आत्म्याचें देणें सदांच लाभोन आसचें वर्त्या उज्याच्या छिबांनी त्या सिसांक सुटसुटीत केलें आम्हा सर्वांकी बरेंपण दिवं दी आमच्या जिवनांत आसचो तो पवित्र आत्मो उर्बेस्त जावं दी कृपेन आमकां नेटोवन दी आनी ह्या
पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरयले आमी सर्वां एका मनाची आनी एका काळजाची जावन जियेत आसतना तोच पवित्र आत्मा आमचे थंय जियेत आसतना हे टेस्ट मापाचें फळ दिवंक आमी सक्तले हांव आनी त्या प्रमाणे पवित्र आत्मा आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समारा आनी आमच्या सर राष्ट्रांत अख्ख्या संवसारांत वर्तेपण दाखोवन दी आनी जेजून बसयलेलो आत्मो आमकां दिता ते वर्ते सवकासाय अपुरबाय तरान पयलें पवित्र आत्म्याची शिकवण आसतली आनी ताचे उपरांत आराधन आसतलें आनी नमेरल्या दिसा शुक्रारा आनी आयताराच्या दिसा मिसाचें बलिदानी आमी सादर करतले हांव तर तुमकां सर्वांकी ह्या पवित्र आत्म्याच्या वर्त्या येण्याक आमी स्वागत मागता हांव बापरीची कापुजीन फ्राद आमच्या फ्रादी सांगता तुमच्या खातीर सदांच मागोन आसतले हांव काळजान म्हज्या रावोंगे आज तो ये रावोंग तो ये काळजान म्हज्या रावोंगे पवित्र आत्मा ये काळजान म्हज्या रावोंगे आज तो ये रावोंग तो ये काळजान म्हज्या रावोंगे जिवितांत दोग मेळटाना सोंसोंक कस बगताना जिवितांत दोग मेळटाना सोंसोंक कस बगताना बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या मोजे थंय रावोंगे बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या मोजे थंय रावोंगे पवित्र आत्म्या ये काळजान म्हज्या रावोंगे आज तो ये रावोंग तो ये काळजान म्हज्या रावोंगे आज तो ये रावोंग तो ये काळजान म्हज्या रावोंगे रागांत हांव जियेतना बगसोंक कस जातना रागांत हांव जियेतना बगसोंक कस जातना बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या मोजे थंय रावोंगे बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या मोजे थंय रावोंगे पवित्र आत्म्या ये काळजान म्हज्या रावोंगे आज तो ये रावोंग तो ये काळजान म्हज्या रावोंगे आज तो ये रावोंग तो ये काळजान म्हज्या रावोंगे काळजान म्हज्या रावोंगे काळजान म्हज्या रावोंगे पवित्र आत्म्याच्या कतकत्या मोगांत बरयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो तुमकां सगळ्यांकी ह्या पवित्र आत्म्याच्या वर्त्या देण्यांनी बरोवंक हांव स्वागत मागता आसतना म्हज्या ह्या साकपणाच्या सुरवेल्या दिसांनी जायत्या युवक युवतींक हांव टॉक दिवंक येतालो शिकवण दिवंक येतालो आनी अशें आसता एक पटी आमच्या युवक युवतींक तरबेती दिता आसतना एकलो चक्के उलवलोचेर भुरगो आसलो
आनी हो उलोवलो चेरको भुरगो म्हाका एक सवाल करी लागलो आनी तो म्हाका विचारी लागलो, फादर, आमी कित्या खातीर जियेता, आमच्या जिवनाचो उद्देश कितें? आनी हाणें विचारलें सवाल आयकोन त्या क्लासीन आसली हेरां हांसोंक सुरू जालीं आनी त्या वेळार कळीत जालें हो भुरगो अशें तर सवालां विचारनासतलो म्हूण दिसता. पूण हांवें ताचे सवाल मस्त सिरियस घेतलें, कित्याक हें सवाल वाचपी जावन आसा म्हूण म्हाका बगलें आनी त्या सवालाक हांव जापी दिवंक तयार जालो. आनी अशें जाप दिता आसतना हांवें ताका सांगलें, आम्हा सर्वांकी आमकां हर एक लागीं देवान रचता आसतना एक मिसांव दिला. देवान आमकां रचला आनी तो आमकां पसून आसा आनी त्या पोसण्याद्वारे आमकां दिल्लें मिसांव तो संपण करूंक आशेता. आनी आमच्या जिवनाचो एक उद्देश आसा आनी तो उद्देश जावन आसा हर एकल्याक सोडवण दिवची. हर एक लागीं वर्त्या तरान आमी बरें करचें. आनी अशें म्हणटना हांवें ताका सांगलें, जेजू क्रिस्तान आपल्या बापाचें मिसांव घेतिल्लें आनी तें मिसांव तो मुंदारसून व्हरोन आसलो आनी त्याच प्रमाणे आमी त्या क्रिस्ताचें मिसांव घेवन मुखारसून व्हरोंक जाय. आनी तें मिसांव वर्तें जावन आसा आनी ह्या मिसांवांत आमकां पाठिंबो दिता पवित्र आत्मो. आनी हो पवित्र आत्मो आमच्या सांगाता आसता आसतना आमी हेरांक सुटका दिवंक, हेरांची सोडवण करूंक, हेरांक बरें करूंक शकतले. आनी हो जावन आसा आमच्या जिवनाचो मुख्य उद्देश. आवर लायफ इज नॉट बाय चान्स, इट इज द चॉयस दॅट गॉड हॅज मेड म्हूण सांगता आसतना सगळी क्लास टाटक जावन हांवें सांगलें आयकतालीं आनी तेन्ना म्हाका कळीत जालें ह्या भुरग्यांक आपल्या मिसांवा विशयांत आयकोंक भोव चड खुशी आनी तांच्या जिवनांत ती एक मिसांव घेवंक ती तयार आसात म्हूण म्हाका तें बगलें. आनी अशें आसता आमच्या जिवनांत देवान दिल्लें तें मिसांव आमी जारी करूंक आसा. हर एक लागीं देवान दिल्लें तें मिसांव जावन आसा त्याच ताच्या पुताचें मिसांव मुंदारसून व्हरोंक. जेजूक दिल्लें तें मिसांव संपूर्ण तरान ताणें घेतलें आनी तें मिसांव तो मुंदारसून व्हरता आसतना बापाची खुशी करूंक तो पावलो. मात न्ही, हर एकल्याची सोडवण करच्याक तो आयिल्लो. आनी हें आमकां तो जुवांच्या वांजेलान म्हणटा, हांव आयलां हेरांक सण सोडूंक न्हय, हांव आयलां तांची सोडवण करच्या खातीर. आनी ह्या वेळार सगळे क्लास मौन जावन आयकोन आसली आनी तांचो उद्देश हांव समजलो. तांच्या जिवनांत एक मिसांव तांकां मेळ्ळें तर तें आटापून मुंदारसून व्हरोंक तीं तयार आसलीं. देवदूताचें कृत्य पुस्तकांतलें वाचप आमी पळयलें जाल्यार पयलो अध्याय 8व्या वळेंत आमकां अशें वाचूंक मेळटा, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतालो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. आमचें मिसांव पवित्र आत्म्याच्या बळान चलचें जावन आसा. त्या दुखून वर्त्या तरान म्हणटा, पवित्र आत्मो येता आसतना तो पवित्र आत्मो तुमकां मेळिल्लो तुमचें मिसांव काम कशें वचचें म्हूण तो तुमकां शिकयतलो. हें मिसांव आमकां मेळिल्लें पवित्र आत्मो तें मुंदारसून व्हरता आसतना आमी सर्वांकी आमकां क्रिस्ती परजेक क्रिस्माच्या सक्रामेंतांत आपुरबाय तरान हे पवित्र आत्म्याची माखवणी जाल्या म्हूण आमी सांगेत. पवित्र आत्म्याची मर आमचे थंय आनीकी वर्त्या तरान दांबल्ली आसता. तो पवित्र आत्मो क्रिस्माद्वारे आमचे थंय वर्त्या तरान काम करूंक शकता. आनी तस सताचो नितीचो पवित्र आत्मो आमकां माखून आमचें जिवन मिसांवाच्या कामाक मुखार व्हरता आनी आमचे थंय तो सदांच जियेता. युकरिस्ताच्या सक्रामेंतांत आमी पळयलें जाल्यार 11
आमकां बेसांवांनी धाडटा आसतना वचोन येयात क्रिस्ताचे मिसांवा खातीर शांतीन तुमकां धाडटा. आमी वेचेनय आमकां धाडचें जावन आसा. कोणें तें धाडचें? सोम्या जेजून तें धाडचें. आनी आमकां धाडटा आसतना आमचे सांगाता तसो पवित्र आत्मो ताणें दिवन धाडलो जावन आसा. आनी असो जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत आमी जियेत आसतना क्रिस्ताक खरें साक्षी जावच्याक क्रिस्तानंत आमकां आपोवणें दिलां. आनी तें आपोवणें वर्त्या तरान आमकां दिलां. जुआंवच्या वांजेलांत 15वी वळ वर्स 26 and 27 आमकां कितें तें म्हणटा म्हणलें आमी पळोवया. बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयांत साक्ष दितालो. तुमी सुरतावन म्हजे सांगता आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात. पवित्र आत्मो त्याच बापाच्या त्या वर्त्या मिसांवाक साक्ष दिता आसतना जेजू म्हणटा तो म्हाका साक्ष दितालो. ही विल बिकम माय विटनेस. आनी आमी ताका साक्ष दिवंक शकतले हांव. आनी आमी कशें ताका साक्ष दिवंक शकतले हांव गे म्हळ्यार आमी जियेता दर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी जियोंक आसा. रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8वो अध्याय 9 आणि 13वी वळ आमकां कितें सांगता म्हणलें आमी आयकव्या. आनी त्या प्रमाणे आमी क्रिस्ताक खरें साक्षी जावच्याक कसो पवित्र आत्मो क्रिस्ताच्या मिसांवाक एक साक्ष जालो गी तशें आमी सर्वांनी त्याच क्रिस्ताक साक्षी जावच्याक आमकां त्या पवित्र आत्म्या धरी जियोंक जेजून आपोवणें दिल्लें आमी तें घेवंक आसा. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वळ 9 आणि 13. देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमांसाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्तचो आत्मो ना तो क्रिस्तचो न्हय. पवित्र आत्म्याच्या अपेक्षे प्रमाणे तुमी जियेतात वय तर पवित्र आत्माचो तुमचे थंय जियेता. पवित्र आत्माचो तुमचे थंय काम करता. ही कतकत उरपा आनी तो उजो आमच्या काळजांत दीस आनी रात म्हणल्यार बरें जळा जाय. आनी पवित्र आत्म्याचो तो उजो त्या दीस सिसांक प्रेरण दिवंक शकलो. तांचे बेबिरांत खाण उडोवंक शकलो. सुटसुटायेन ताणें वचोन तो संदेश प्रसार केलो. आनी आज आमी त्याच क्रिस्ताच्या आत्म्यांत त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरयल्ल्या तर आमी ताच्या अपेक्षे प्रमाणे जियेतले हांव. आनी उपरांत 13व्या वळीन आमकां सांगता कित्याक रक्तमांसा प्रमाणे जियेतात जाल्यार तुमी मरतल्यात पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमांसाच्या खोट्या करण्याचो नाश करता जाल्यार तुमी जियेतल्यात. जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ती देवाची भुरगीं जावन आसात आनी ती देवाची भुरगीं म्हणून आमकां ताणें मानून घेतला. आनी तसो पवित्र आत्मो आमचे थंय जियेत आसतना आमी त्या क्रिस्ताचे वर्तें काम मुंदासून व्हरोंक ताणें दिल्लें मिसांवो आमच्या हातीन घेवन तें आमी सोलोन व्हरोंक शकतले हांव. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार म्हणटा गलातकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 वळ 16-18 आणि 25 कितें म्हणटा म्हणून आमी आतां आयकव्या. आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला. त्या वेळा रक्तमांसाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची नात. कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ल्या वरवीं तुमी करूंक अपेक्षिता तें तुमचे वरवीं करूंक जायना. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियम शास्त्राकाल नात. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो
तोच पवित्र आत्मो आत्म्या प्रमाणे आमी जियेत असतना रक्तामासाच्या वंदवणेन आमी जियेनाव पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी जियेताव आनी तो पवित्र आत्मो आमचे थंय असलें बरेंपण घालता की सगळें आमचें जिवनांत त्या क्रिस्ताच्या मिसावांत वांटेली जावंक आनी क्रिस्ताच्या जिवना बरें जावंक पवित्र आत्मो आमकां जाय जाल्यार प्रेरण दिता 25वी वळो आमकां अशें सांगता आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया दावलतेचे आशेन एकामेकाक हट धरून तिडावचें वा एकामेकाचो मसर करचें हें सगळें पयस करात आत्म्या प्रमाणे आमी चलोवंक आमकां आपणे दिलां साम पावलो न्हू तर त्या आत्म्या प्रमाणे आमी चलता आसतना आमचीं कामां त्याच प्रमाणे जाय तर आमी जेजूक जाय जाली सक्स दिवंक शकतले हांव कसली सक्स आत्म्या प्रमाणे जियोन आपुरबायेचें जिवन आमचें जालें जाल्यार आनी तें प्रेरण आमी आत्म्यान घेवन आत्म्याच्या नेमा प्रमाणे आमी जियेता तर नियमशास्त्र आमकां लागू जायना म्हणटा आनी त्या प्रमाणे आमी जियेत आसतना पवित्र आत्मोंत आमची मेटां मुखारसून व्हरतालो जेजूचें मिसांव मुंदारसून व्हरोंक आमी धैर्यादीक जाय आमी बलिश्ट तरान आमचें जिवन त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरून जाय पवित्र आत्म्याची फळां आमचे थंय दीस वेतना वृद्धी जाय आनी त्या फळांचें जिवन आमचे थंय फळां भरीत जाय तर आमी हे मिसांव मुंदारसून व्हरता आसतना जायते फावटी आमकां अवमान भोगूंक मेळटालें अपमान भोगूंक मेळटालें निंदा भोगूंक मेळटालें जायते फावटी आमकां खाण उडयताले पूण पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा तर आमी भिवची गरज ना सिसांनी तांच्या जिवनांत मिसांवकां मुंदारसून व्हरता आसतना ते भियेले नात धैर्यान मुखार गेले हें धैर्य पवित्र आत्म्यान तांचे थंय बरयल्लें जावन आसा आनी त्या धैर्याद्वारे ते आपुरबाय तरान तांचे मिसांव संपूंक ते आयते जाले फाटल्या दिसांनी म्हज्या लागीं आयलो एकलो भाव आनी जायती बेजार तो उसारी लागलो आनी तो म्हणा लागलो हांव एका जाग्यार काम करनासा बरें काम तें पूण म्हज्या की वयले अथॉरिटीज आसात अधिकारी आसात ते म्हाका जायते कीळ स्वभावांत म्हजे निंदा करतात हांव थोडे फावटी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हांव भरलां जायती देणी पवित्र आत्म्यान म्हाका दिल्यांत आनी त्या देण्यांनी जायतें बरेंपण म्हाका जाता आनी त्याच प्रमाणे हांव म्हजें काम मुंदारसून व्हरता आसतना थोडे चिंतात हो मनीस सारको ना ह्या मनशाची मत कितें जाल्या आनी ह्या वेळार थोडे फावटी म्हाका जायते बेजाराय भोगता आनी ह्या वेळार त्या भावाक हांवें सांगलें एकादो वेळा देवाचें मिसांव जेजू क्रिस्तान संवसारांत संपन तरान मुखारसून व्हरोंक आराम केल्लें त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुका आनी म्हाका दिलें जर आनी तें मिसांव आमी मुंदारसून व्हरता आसतना आमी जायते फावटी निंदा भोगयस थोडे फावटी आमकां जायते जाण अपमान करतात अवमान करतात तकलेन सारकें ना म्हणोंकय पुरो कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी ह्या लोकांक समजोवचें ना तें सामान्य लोक ह्या संवसारी लौकीक दौलतेन जियेत आसतना आत्म्याचें जिवन तांकां कळीत नाशिल्ल्या वेळार जो कोण आत्म्याच्या जिवनांत जियेता ताका जायतें आयकोंक मेळटलें त्या वेळार ताका हांवें म्हळें एक दीस तूं पिसो म्हणून की आसात कित्याक आमचो सम फ्रांसीस आसिसी आत्म्याच्या प्रेरणाकाल आपले फ्रांसिस्कान व्हड ताणें मुखारसून व्हरता आसतना जायते जाणांनी ताका सांगलें आसा हो पिसो जाला आनी त्या वेळार तो म्हणा लागलो हांव जावन आसा क्रिस्तचो पिसो आनी हांव जावन आसा क्रिस्तचो मोगी आनी हांव जावन आसा आख्या प्रकृतीचो प्रेमी आनी त्या देखून तो म्हणटा हांव पिसो जावंक तयार क्रिस्ता खातीर तर आमच्या जिवनांत थोडे फावटी आमकां असलें आयकोंक मेळटलें आनी आमी भियोवची गरज ना हाका म्हणटात धैर्य जाय हाका म्हणटात सोंसणीकायेन सगळें काणकोंक कळत जाय म्हाका एक क्रिस्ताक करी साक्षी जायचे जाल्यार
आमी दोन संगती आमच्या मनान धरी जाय म्हणटा स्वामी. आमी क्रिस्ताच्या वर्त्या मोगांत भरता आसतना क्रिस्ताचे बरेपण हेरांक परगटूंक वेता आसतना तुवें तुज्या मिसांवाक वचत जाय. तुका दिला ते मिसांव तुवें खाणगोन भितर बसल्या पावना. तुजें मिसांव तुवें संपण करूंक वचत जाय म्हणटा आमचो स्वामी. आनी तें मिसांव कसलें? हे मिसांव वर्तें जावन आसा. हे मिसांव कसलें? आमी पयसल्या मिसांवाक वचत जाय म्हणना. मिसांव कसलें म्हणो? स्वामी जेजू क्रिस्त मातेवाच्या वांजेल 5 अध्याय वळ 23 आपुरबायतरान आमकां कितें करी जाय आनी तें मिसांव आमचें कितें म्हणलें आमकां तो दाखोवन दिता. तर आमचें मिसांव कितें म्हणलें आमी पळोवया. Matthew's Gospel chapter 5 verse 23. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणी भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हणून तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. आपुरबायतरान सांगलां जर तुज्या भावाक न्हय तुका तुज्या भावा वयर मात्र न्हय कितेंच ताणें सांगलें तुज्या मोतेंत आसा तरी तुवें वचून ताचे कडेन राजी जावंक आसा. तें दवरन तुवें त्या सॅक्रिफीस भेटोवंक ह्या जेजू मोग करता म्हणोंक जायना म्हणटा मातेवाचो वांजेल. त्या देखून जेजू आपुरबायतरान हें उतर आमकां सांगता आसतना तो म्हणटा तुमचे मिसांव जावन आसा. कोण सकडी तुमकां बक्षिनासतना रावन तुमचे विरोध आसात तांचे लागीं वचून राजी जावचें. थोडे फावटी आमी अशें वेता आसतना आमचे भाव जावं दी भयणी जावं दी म्हणोंक आसात यू गेट आवट. आनी असलें गेट आवट म्हणलें सयत आमी आयकोन परत तांचे लागीं राजी जावंक तांचे थंय एक जावंक आमी मुखार गेल्या तर तें जावन आसा आमचें मिसांव. हे मिसांव आमी जायते पटेन समजून घेना. हे मिसांव कसलें? हे मिसांव फकत आमी मागण्यांत आनी त्या एवकारिस्तांत एक जाता आसतना आमचे थंय कितेंच वायट आसूंक नजो. आमची काळजां मनां त्या पवित्र आत्म्याच्या वर्त्या नितळायेंत आसत जाय. आनी असलें बरेंपण आमकां जेजू सांगता वचा तुज्या भावा आनी भयणी थंय राजी जा आनी ये आनी तूं तुजी काणीक भेटय. मातेवाचो वांजेल परत आमकां सांगता आमचे सांगात कोण आसतलो अशें पुरो आमी ह्या संवसारान करूंक जाता गी म्हण थोडी चिंतूंक पुरो खंडीत जावन जाता. कित्याक तें तुज्या सक्तीन तुवें करचें न्हय. तुजें थंय पवित्र आत्मोची येता तर मात्र तुवें तें करूंक जाता. मातेवाचो वांजेलांत परत आमकां आपुरबायतरान जेजू म्हणटा मातेवाचो वांजेल 10 अध्याय वळ 19 आनी 20 आमकां कितें सांगता तें आमी आयकुया. तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हणून त्या घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोसो तुमचे उदेशी उलयतलो. मोगाचे भावन आनी भयणीनो आपुरबायची उतरां आमी उलोवचें न्हय. आमी फकत त्या मिसांवांत वांटेली जावचें. मिसांवांत आमी मुखारसून वयचें. आमचें जिवन आपुरबायचें करचें. उलोवंक आसा तो प्रेरक आत्मो तो आमचे सांगाता उलयतलो म्हणटा जेजू. आनी अशें उलयता आसतना संपूर्ण तरान आमी आमचें जिवनांत त्या जेजूक दिल्लें जावन आसा. जायते पटी आमी चिंतूंक पुरो आमचेतल्या की आमी करूंक शकता. आमच्या मनशा सैमाच्या मोतेंत आमी जायतें करूंक शकना. आमचो प्रेरक आत्मो पवित्र आत्मो आमच्या थंय काम करता तर आमी करचें सगळें तें काम बरेपणाक पायतलें. जायते पटी हांवें चिंतल्लें आसा हांव करूंक शकतलो गी दोनी सेंटरान DRC आनी DMRC DRC पट्टा आनी DMRC BJ दोनी सेंटरांत हांव म्हजी सेवा दिवंक शकतलो गी.
पुरो जाता गी ते म्हण तडबडी बसून चिंतून आसलो. पूण हांवें मागलें जावन आसा त्या पवित्र आत्म्या लागीं दी आत्म्या म्हाका सकत दी तुज्या व्हरत्या बापाचें तें काम करूंक जाय जाली बरी भलायकी. आनी तो आत्मो म्हजे थंयची येता आसतना ती उर्बा असलो एक बरेपण सदांच थंय राय म्हणल्या बरी तो आत्मो म्हाका म्हज्या मुखल्या वाटेक जाय जाल्ले उजवाड दितालो. आनी अशें आसता सुम्या जेजून आमकां सांगलें जावन आसा तोच स्वताचो प्रेरक आत्मो तुमकां कितें उलय जाय, तुमी कितें सांग जाय, तुमी खंय वच जाय आनी तुमचें मिसांव कितें म्हण तो तुमकां सांगतालो. तुमी ताचे विशयी चिंता करिनाकात म्हणटा आमचो स्वामी जेजू. आनी तेच प्रमाणे आमचें मिसांव जावन आसा. लुकाचो वांजेल 10 अध्याय 37 वळेंत आमी पळयलें गार समारिया घराची ती व्हरती ओपार. समारिया घराच्या ओपारींत जेजू म्हणटा 10 अध्याय 30 आनी 7 वळेंत वच आनी त्याच पर्यंत तूं खर. तो मनीस सोरांच्या मारांत पडून आसलो खायेल्लो. आयलो एक याजक त्याच वाटेन वेता आसतलो पळयलो आनी तो चिंती लागलो आपणाचें याजकपणाचें काम आत्मीक काम हें करूंक आसा म्हूण तो गेलो. लेवीत आयलो त्या वाटेर. लेवी चिंती लागलो ताची कामां आसात तो ताच्याच कामांत गेलो. पूण समारियागार येता आनी पळयता आनी ताचे कडेन चड पयशे नासले पूण ह्या मनशाक उखल दवरता. आनी उखल व्हरनो तो त्या मनशा कडेन म्हणटा हाका पळोवन घे आनी कितेंय पयशे उणें पडले जाल्यार हांव तुका हाण दितालो. ताणें चिंतेचें आसलें एका दोळ्या मनशाक व्हरता आसतना सोर म्हाकाय धरतले कित्याक म्हजे कडेन पयशे आसात म्हण तांकां कळीत आसा. आनी अशें आसता ताकाय मारतले म्हूण ताणें चिंतेत आसलें पूण ताणें चिंतूंक ना. ताणें फकत पळयलें त्या मनशाक आयिल्ल्या मनशाक ताका जाय जालें बरी शुश्रुशा ताणें खर्च्या खातीर त्या मनशाक आपोवन व्हेलो. आनी अशें आसता तो जावंक पावलो व्हरत्या सम्याचें मिसांव केल्लो खरबारी. मगेच्या भावन आनी भयणीनो आमच्या जिवनांत जेजूचें मिसांव आमी मुखारसून व्हरूंक पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता आनी तोच पवित्र आत्मो आमकां चलयता. मिसांव काम म्हणटा आसतना रिस्केचें काम. रिस्क आमी घेतल्यार मात्र थंय बरेंपण जाता. हें पंत आव्हानाचें काम इट्स ए चॅलेंज. थंयचो मिसांव काम चॅलेंज जाल्ल्या देखून थंय रिस्क आसल्या देखून पवित्र आत्मो हें मिसांवाचें काम मुखारसून व्हरता शिवाय आमचे द्वारे न्हय. त्या देखून पवित्र आत्मो आमचे थंय जियेत आसतना जायत्या जाणांनी आमी हें मिसांवाचें काम मुखारसून व्हरोंक जाता. तर आमी आमचे लागीं भितर बसोनूंक जायना. वी नीड टू कम आउट अपॉ गेट्टो मेंटॅलिटी म्हणटा आमी. जायते बटी आमी चिंता म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो उरल्यांचें म्हाका कांयच पडोन वचो ना. थोडे बटी आमकांच आमी चिंता म्हाका आसा उरल्यांचें म्हाका कित्याक जाय. पूण हें मिसांव काम न्हय. हें मिसांव काम न्हय कित्याक हें म्हजें स्वार्थपण हांव पळयता. म्हाका उडस येता एक फावटी एक गांवठी धाकटेर ताणें एक पेपरांत एडवर्टायजमेंट केलें खंय. तो म्हणा लागलो खंय मोगाचें फॉर्मुला म्हळ्यार सुत्रां म्हजे कडेन आसा आनी तें कोण व्हरून वेता गी त्या मनशाक जायतीं जाणां तसो मोग करतलीं. गोवान तें वेलें जाल्यार ताची बायल जायते मोग करतली. ह्या बायलेन तें वेलें जाल्यार घोव ताचो जायतो मोग करतलो आनी अशें तांचे थंय जायतो मोग करणारा तांकां मेळटालीं. आनी अशें आसता हें एडवर्टायजमेंट जायत्या जाणांनी वाचल्लें. घोव बायले कळीत नासल्या बरी त्या धाकट्यारा गांवठी धाकट्यारा लागीं गेलो आनी वो गांवठी धाकटे बारीत हुशार आनी तें मोगाचें फॉर्मुला ताचे कडेन आसा म्हूण सांगलें. आनी घोव वचून तें फॉर्मुला म्हाका मेळ्ळें जाल्यार म्हजी बायल म्हजो जायतो मोग करतली म्हूण चिंते लागली. आनी बायल घोवाक कळना नासल्या बरी ती गेली त्या गांवठी धाकट्यार लागीं तेंच मोगाचें सूत्र हाडूंक. जायतीं जाणां धांवलीं त्या मोगाच्या सुत्रा खातीर एक फावटी आमकां मेळ्ळें जाल्यार म्हजो मोग करतलीं.
जायत्या जाणांनी ह्या संवसारान चिंचे आसा म्हजो मोग कर जाय, म्हाका टेन्शन दी जाय, म्हजे कडेन बरें कडेन उलय जाय, सगळें म्हाका जाय. पूण जेजू म्हणटा तुवें हेरांचो मोग केल्ल्या द्वारे, तुवें हेरांक दिल्ल्या द्वारे तुजें तें जायतें बरेंपण घडटलें आनी तें जावन आसा जेजूचें बरेंपण. जायते फावटी आमी चिंतूंक बरो आमच्या कुटुंबांत घोवांनी चिंतूंक बरो बायलेन जायतो म्हजो मोग करी जाय, पूण आमकां जेजू कितें म्हणटा तो म्हणटा हस्बँड्स लव युअर वॉयस. तुमी तुमच्या बायलेचो कसो कितलो वर्त्या तरान मोग करूंक म्हणून चिंतूंक जाय आनी तितलो मोग करूंक प्रयत्न करूंक जाय. आनी तुमी बायलांनी तुमच्या घोवाचो कितलो वर्त्या तरान मोग करूंक तुमी चिंतूंक जाय. आनी असलो मोग करता आसतना तुमी आपुरबायेची मोग करणारा जाता आसतना जेजू एक मिस्तेराक सांत पावला मुखांतर एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता त्या घोवा बायलेचे ते लग्न ह्या तो सक्रामेंत एक मिस्तेर जावन आसा. जेजून आपल्या इगर्ज इतलो मोग केल्या बरी तुमी एकामेकाचो जायतो मोग केलो जाल्यार आमची कुटुंबां वर्ती जातली, आमच्या घोव बायले मदें मोग वाडटलो. त्या खातीर म्हणटा हांव आमी यू नीड टू लर्न द आर्ट ऑफ लविंग अँड लिविंग. आमी कुटुंबांत घोव बायलां जावं दी भुरगीं जावं दी आमी मोगान जियोवचें एक खालें म्हणटा हांव ते आर्ट तें आमी शिकोवंक जाय आनी तेन्ना आमचें तें जायतें बरेंपण जातलें. मोगाच्या भावा आनी भयणी, तुजे कडेन दिवंक कितें आसा म्हूण विचार. हांव कितें दितालो आनी हांव कितें दिताली तें तूं पयलें पळय, तुका घेवंक पळय नाका, दिल्ल्यांत आमी घेतले हांव. आनी असलें बरेंपण पवित्र आत्म्यान आमचें तें करचें जावन आसा. उदारपणाचें एक गूण, द जनरॉसिटी दॅट वी हॅव इट इज ऑफ होली स्पिरीट. आनी पवित्र आत्मो आमचें थंय जियेत आसतना असलें उदारपणाचें गूण आमी जायते उर्जीत करूंक शकतले हांव. म्हज्या जिवनांत ह्या रेतेरीच्या मंदिरांनी हांवें पळयलें जावन आसा उदारपण ताणें दाखयता आसतना देव जायत्या वर्त्या मापांनी तांकां आशिर्वादीत करता, तांचें तें बरेंपण तो उर्जीत करता. पापा फ्रांसीस आम्हा सर्वांकी एक आपुरबायेचो संदेश दिता आनी तो म्हणटा यू हॅव टू बी अंडरटेक ए पिलग्रिमेज. म्हळ्यार तुवें एक यात्रेक पैण आराम करीत जाय. यात्रेक पैण तुज्या कुटुंबांत, यात्रेक पैण तुज्या शेजारा, तुज्या वाठारांत एक यात्रेक पैण करीत जाय. तर हे यात्रेक पैण कसलें? हे यात्रेक पैण जावन आसा कोण दुकान बसून आसा ताचे लागीं तुवें वचूं जाय, कोण डिप्रेशनांत आसा ताचे लागीं तुवें वचूं जाय, कोण कश्टांत वळवळोन आसा ताचे लागीं तुवें वचूं जाय, कोण निराश जावन आसा ताचे लागीं तुवें वचूं जाय, कोण पिडेत आसा ताचे लागीं तुवें वचूं जाय, बेजारायन कोण बसून आसा ताका जाय जाल्यार सोडवण दिवच्याक तुवें वचूं जाय. आवर प्लॅन इज ए सेविंग प्लॅन. आमकां दिल्लें तें मिसांव जावन आसा सोडवणचें मिसांव आनी असलें मिसांव करूंक आमकां पापा फ्रांसीस म्हणटा तुमी एक यात्रेक पैण आराम करना. कोण सकडी कश्टांत आसात, कोण सकडी दुखांत आसात, कोण सकडी निराशपणांत बेजारांत आसात तसल्या लागीं वचा आनी तांकां बरें करा, तांचे कडेन उलया, तांकां जाय जालो पवित्र आत्म्याच्या सक्तेचो हुरूप तांचे थंय तुमी दिया. कशें जेजून आपल्या शिसांचेर तो पवित्र आत्म्याचो स्वास सोडलो की तशें आमी पवित्र आत्म्यान बरयल्ल्यानी हेरां थंय तो पवित्र आत्मा बरोवंक आसा. तर मगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तोच पवित्र आत्मा आमच्या थंय जियेता वय जाल्यार, तोच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी भरल्या तर खंडीत जावन आमी तो आत्मो हेरांक दिवंक शकतले. हांव फाटल्या दिसांनी घडीत म्हज्या मतींत आसा एकलो तरणाटो याजक एका पिरगेचेंत ताका याजक जावन नेमलो, पिरगेज विकार जावन नॉर्मलो आनी भारी आपुरबायेचें काम तो करतालो. सुटसूट हांवें तो बरयल्लो. तांकडची कामां जायतीं बरीं आसलीं. लोकांच्या उदारगते खातीर, लोकांच्या सुटके खातीर, लोकांच्या सोडवणे खातीर जायतें बरेंपण तो करतालो. आनी अशें आसता
एका कुटुंबाक ताचेर कित्याक थोडो राग आसलो आनी ह्या कुटुंबान चिंतलें हाका कशें म्हणी करन हाचें नांव विबाडी जाय म्हणून एका पियोण्या घरा गमळ्या बेवडाक तांणी धरलें आनी ताका सांगलें त्या ह्या जागाक वचोन ताचे विशयी नाका जाल्ले खबरो कर ताका वचोन गाळी दी आनी ताका जायतें पियोंक लायलें आनी हो पियोणेचो मनीस जायते पियेल्ले उपरांत बेवडा आयलो इगच्या त्या दाप्तराक जायते जाण पात्रा कडेन उलोवन आसले आनी ह्या वेळा हो मनीस पात्रा विशयी नाका जाल्लें सांगूंक लागलो पात्रा बाय विशयी जायते एलिगेशन करूंक लागलो कितें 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 सगळे पात्रा विशयी अपराध मांडूंक लागलो आनी पात्राब ताकाच पळोवन सगळें आयकूंक लागलो आनी अशें आसता पॅरिश कावन्सिलाच्या मेंबरांनी सगळ्यांक ही खबर पायली आनी ते म्हणूंक लागले इतलें बरें ह्या जागा विशयांत ह्या बेवडान ह्या बेबद्यान अशें उलोवचें सारकें न्ही हो बेबदो कितें म्हूण उलयता आमच्या ह्या जागा विशयांत आनी तांणी ह्या जागा लागीं एक मिटींग दवरलें आनी त्या मिटिंगांत ते ह्या जागाक म्हणूंक लागले फादर परवां आयतारा कावन्सील मिटिंगांत आमी ताका आपयतले हांव आनी ताचे विरोध आमी पुलीस कंप्लेंट दितले हांव आनी ताचे विरोध स्ट्रिक्ट एक्शन आमी घेवंक आसा आनी पात्रा म्हणूंक लागलो तशें करिनाकात कित्याक म्हजें तें कितें बरेंपण आसा तें सदांच उरतलें ताणें सांगले क्षण हांवें वायट जायना हांवें केल्यार मात जाता शिवाय हाणें सांगलें देखून कांयच जायना तो सांगून गेला तुमी त्या विशयांत कांय करिनाकात आनी ताचे वयर एक्शन काडोवचें नाका पूण पॅरिश कावन्सील मेंबर्स म्हणूंक लागले आमी सोडिना दीस इज द प्रेस्टीज मॅटर ऑफ अ पॅरिश कावन्सील त्या देखून आमी ताचे वयर खंडीत जावन एक्शन घेतलें हांव पाद्राब चिंती लागलो कितें करचें हें सांगलें आयकनात आनी दुसऱ्या दिसा सकाळच्या वेळार त्या सोरपियोंच्या व्यक्तीच्या घरा कोणें पात्र विशय नाका जाल्लें तो उलयल्लो गे ताच्या घरा ह्या जाक वचोंक बाई सरता सांजेर गेलो जाल्यार तो पियोन आसतालो सकाळीं तो पियोवचो ना म्हूण चिंतून वो ताच्या घरा वता घरा ताच्या बागलाचें मेटां चलता आसतना तो पियोणेचो मनीस वर्ते तरान फादरा लागीं धांवून आयलो आनी म्हणूंक लागलो फादर तुमी म्हज्या घरा कित्याक आयल्यात म्हाका सांगून धाडलें जाल्यार हांव तें नातलो गे फादर ताचे कडेन म्हणूंक लागलो तें कांयच ना तुका पळोवंक म्हूण आयलो कसो आसा तूं तुका कसली गरज आसल्यार हांव आसा म्हाका सांग आनी तुका कितें जाय तें हांव दिवंक तयार आसा तुजो म्हाका व्हरतो मोग आसा आनी ह्या वेळार तो पियोणेचो मनीस गळगळ्या रडलो पात्रा बाब पळोवन आनी म्हणूंक लागलो फादर तुमच्या विशयांत हांवें तें कितें उलयलां त्या घरच्यांनी म्हाका सोरो पियोंक दिवन तुमचें अशें नाका जाल्लें एलिगेशन करूंक सांगिल्लें फादर त्या देखून हांव उलयलां फादर म्हाका माफ करात आनी हांव केन्नाच उलोवचो ना फादर आनी म्हाका जायतें दूख भोगता फादर म्हणूंक लागलो तें सोड तें कांय सोड न्हय तुका कांय गरज आसा केन्नाच तूं ये म्हज्या घरांत तुका जाय जाल्यार केदाळाय अवकाश आसा ये च्या पिये जाय जाल्यार जेव आनी बरें करून राव आयतारचो दीस सगळे पॅरिश कावन्सील तयार आसा हाका कशें म्हणी करून हाड हाका स्ट्रिक्ट एक्शन ताचे वयर काणगे जाय आनी ताका शिक्षा दी जाय म्हणून आनी पॅरिश कावन्सील मिटींग चलोवन आसता आसतनांत हो पियोणेचो मनीस पियेनासतना रावुल्लो पॅरिश कावन्सिला मदेगात येवन सगळ्यांक पळय लागलो आनी पात्राबान ताका स्वागत म्हळें ये आमच्या पॅरिश कावन्सिलान बस म्हणटा आसतना सगळें पॅरिश कावन्सील पळोवंक सुरू जालें कितें जालां कसलें अजाप घडलां आनी पात्रांव आपुरबाय उलयता आसतना तोय मोगान ताचे कडेन उलयलो आनी ती सगळीं कोणें सकट चिंतिल्लें की ताका शिक्षा दिजे म्हणून मोगान ताचे कडेन उलोवंक लागता आसतना ह्या जाकाची ती बरी करणी ह्या जाकाचें तें मोळेचें काळीज आपुरबाय तरान एक बरेंपण हाडूंक शकलें आनी उपरांत तो ह्या जाक आमच्या एका ह्या जाकाक मेळटा आसतना ते ह्या जाकान आमच्या ह्या जाकान ताका म्हणलें तुजें निजाकी धैर्य व्हरतें तूं त्या घरा पावलोय आनी त्या घरच्यांनी कोणें त्या बेबद्याक पयशे दिवन पियोंक लावन तुमच्या विशयान नाका जालें उलोवंक लायिल्लें गे ताणें सांगीत आसलें त्या पियोणेच्या मनशाक पयशे दिवन ताचें तोंड दांबोवंक पात्राप गेला म्हणून सांगीत आसलें पूण तुजें
धैर्य तुमचे धैर्य वर्ते म्हणा लागलो आमचो याजाक. आनी त्या वेळार त्या याजाकान म्हणलें उतरां. तो म्हणा लागलो, फादर, म्हजो पवित्रत्व म्हजे सांगात आसतना म्हजें बरेंपण तो पळयता शिवाय म्हजें वायट कांयच तो पळयना. आनी म्हजें बरेंपण तो पळयत आसतना सगळें बरेंपण जाता. आनी म्हजें मिसांव म्हाका दिल्लें त्या जेजून म्हज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल चलोवन आसा. आनी तें मिसांव जावन आसा हेरांची सुटका करूंक, हेरांक सोडवण दिवंक, कुटुंबां बांदून हाडूंक. ताणें कितेंय केलें जाल्यार, कसलेय म्हजे विरोध अपराध केले जाल्यार म्हाका कांयच बेजार जायना. कित्याक क्रिस्त म्हजे सांगता आसा ताचें मिसांव हांव करनासा. आनी असलें मिसांव करता आसतना असलो अनुभव जावं सोदतो. आनी निजाकी आमचो याजक म्हणटा त्या तरणाट्या याजकाच्या जिवनांत पवित्र आत्मो धराबास्तमापान काम करचो हांवें पळयलो. आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत, हर एकल्याच्या मनांत, हर एकल्याच्या जिवितांत तो पवित्र आत्मो धराबास्तमापान काम करूंक आसा. आनी आमकां दिल्लें तें मिसांव, साल्विपीक मिसांव तें जावन आसा हेरांची सोडवण करची. आनी तसलें सोडवणचें काम आमी सर्वांक दिल्लें आसता. पवित्र आत्म्याच्या उज्याची ती ऊब आमी भोगूंक जाय. पवित्र आत्म्याचो उजो आमचे थंय जाय तो पेटोवंक जाय. मात न्हय, पवित्र आत्म्याच्या अपेक्षे प्रमाणे आमची सर कृत्यां जावंक जाय. रक्ता मासाच्या वंदवणे दोरी आमी जियोवचे न्ही, पवित्र आत्म्याच्या अपेक्षे प्रमाणे आमी जियोवचे जावन आसा. तर जेजूचें काम मुखारसून व्हरता आसतना म्हजे थंय कोणची येता म्हूण आमी पळोवंक जाय. संवसारी लौकीक ह्या दावलातेंत, ह्या लौकीक संवसाराच्या आशेन आमी गेले हांव तर पवित्र आत्मो आमचे थंय काम करूंक शकना. पवित्र आत्म्यान आमचे थंय काम करी जाय तर ताच्या अपेक्षे प्रमाणे आमी जियोवंक आसा. आनी ताच्या अपेक्षे प्रमाणे आमी जियेत आसतना जेजूचें नेमिसांव काम मोगाचें, सोडवणेचें, सुटकाडचें, बरेंपण आशेवचें, मनशापण जियोवचें, तो प्रेरक आत्मो आमचे दोरी करतालो. म्हाका अखेर करचे वयलें उडास येता. आमी केदाळाई गांवचे आसा. पवित्र आत्मो आमच्या काळजांत आसतना हांव गायतलो दाविदा भाशेन. पूण आज चिक्कें दुसऱ्या तरान हांव तें गायतलो. आनी हें अशें जावन आसा. पवित्र आत्मो काळजान म्हज्या आसतना हांव करतलो जेजूचें मिसांव. पवित्र आत्मो काळजान म्हज्या आसतना हांव करतलो जेजूचें मिसांव. हांव करतलो, हांव करतलो, हांव करतलो जेजूचें मिसांव. हांव करतलो, हांव करतलो, हांव करतलो जेजूचें मिसांव. पवित्र आत्मो काळजान म्हज्या आसतना हांव जातलो जेजूची साक्ष. पवित्र आत्मो म्हज्या काळजांत आसतना हांव जातलो जेजूची साक्ष. हांव जातलो, हांव जातलो, हांव जातलो जेजूची साक्ष. हांव जातलो, हांव जातलो, हांव जातलो जेजूक एक साक्ष. सगळ्यांकी बोवा परबाचे पवित्र आत्म्याची सक्तेन भरिल्लो दीस हांव मागतां. सर आमची प्रार्थना तुमच्या खातीर सदांच आसतली. पवित्र आत्म्या देवून ये. पवित्र आत्म्या आमचे मदें राव. आमचे मदें आयिल्ले कोरोना पॅन्डेमीक संपूर्णपणान काडून उडय. आनी सगळ्या भुरग्यांक जाय जाल्ली बरें जिवनाचो संतोष, माया मोग खतखती उरपा आनी सवकासाय तूं आसा कर. आमेन. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ
ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. महिमेच्या देवा, तुका मी आराधन करता हूं. सर्व पदवेदार देवा, तुझी महिमा मी गायता हूं. तुझ्या पुतान या संसारी तुझी सुवार्ता प्रगट केली. एक नवीन जीवित ताने लोकांक शिकयले, दाखयले. तर आज त्याच जेजूक, वरत्या देवाक महिमे बरीत रायाक आमी वाखणता हूं, आराधन करता हूं. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕರು ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆಯು ನಿನಗೆ ಸದಾ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. मुगाळ भवनो बेडिनो, ह्या टीव्ही माध्यम मुखांतर, यूट्यूब मुखांतर, सामाजिक माध्यम मुखांतर आमच्या सोम्या जेजूचे आराधन आमी ह्या घडये करना साव. आमच्या देवाक जावं महिमा. हो एक अवकाश देवाक महिमा दिवच्या खातीर ताणेंच दिल्ल्या त्या विविध हातेरांनी
विविध रितींनी विविध अवकाशांनी हो वेळ आमी जेजू सांगाता करसूंक आमकां फावो जाला. जेजूक जावं महिमा, जेजूक जावं वंदन. तर एक घडी भर दिमीर आमी पडया. आमच्या मुखार सुम्याचे हजरपण आसा. ह्या भोव पवित्र आल्तारेर आमचो जेजू क्रिस्त आमकां मेळोवंक आयतो जाला. तर ह्या त्रिएक देवाक आमी हरसिया, वंदया. देवा, आमी तुका होगोळसिताव. आमची जबाब, देवा आमी तुका होगोळसिताव. महिमेच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. इस्रायलाच्या देवा रक्षका आमी तुका होगोळसिताव. देवा सताच्या आणि सस्निक जिविताच्या आमी तुका होगोळसिताव. देवा बरवशाच्या आमी तुका होगोळसिताव. देवा सुस्निगायाच्या आणि बुजवणेच्या आमी तुका होगोळसिताव. देवा अद्भुतांच्या आमी तुका होगोळसिताव. देवा जियेतल्यांच्या आमी तुका होगोळसिताव. देवा आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या आमी तुका होगोळसिताव. खऱ्या आणि जिवंत देवा आमी तुका होगोळसिताव. सक्तेवन देवा आमी तुका होगोळसिताव. जेरुसलेमाच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. दाविदाच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. एलियाच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. सगळ्या मनशाकुळाच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. आमच्या राष्ट्राच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. आमच्या गावच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. आमच्या कुटुंबाच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. शांतीच्या देवा आमी तुका होगोळसिताव. महिमेच्या राजा आमी तुका होगोळसिताव. ह्या घडये जेजूचे नाव आमी हरसिया आणि आमची जबाब, आमी तुका होगोळसिताव. आमी तुका होगोळसिताव. जेजू शांतीच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू रायांच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू ससनाच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू सर्गीच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू आदर्श राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू निष्कळंक राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू भक्तांच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू सियोनाच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू नीतिवंतपणाच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू इस्रायलाच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू जुदेवांच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू सर्व क्रिस्तावांच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. जेजू सर्व मनशाकुळाच्या राया आमी तुका होगोळसिताव. ससनाच्या ससनाक राया आमी तुका होगोळसिताव. त्रिएक देवाच्या तिसरो जण जावन आसच्या पवित्र आत्म्याक आमी हरसिया. आमची जबाब, आमी तुका होगोळसिताव. आमी तुका होगोळसिताव. देवाच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. बापाच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. सोम्याच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. सर्वेश्वराच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. प्रभाद्याच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. खऱ्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. जाणवायाच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. सडवणेच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. पदवेदार आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. मागण्याच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. ससनाच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. जियेवच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. सताच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. कुरपेच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. बुजवणेच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. सात्विक आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. बूध सांगच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. उत्तेजन दिवच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. जिविताच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. मजत दिवच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. महोन्नताच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. देवाची भुरगीं करच्या आत्म्या आमी तुका होगोळसिताव. बरोबर भयणीनो, आमचो त्रिएक देव आमचो मोग करता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे अधीन दिलो.
आमचो मोग करच्याक, आमकां सडवण दिवच्याक, आमचें रक्षण करच्याक. तर ह्या इतल्या अपुर्बाच्या देवान पुताक मात्र न्ही, पुता उपरांत पवित्र आत्म्याकी आमच्या मदें धाडलो. आनी जेजू म्हणटा, हांव तुमकां सोडून घालिना. बाबनो बेणीनो, हांव तुमकां सोडून घालिना. मोगाळ भुरग्यानो, हांव तुमकां सोडून घालिसो ना. तुमचे कश्ट म्हाका कळटात, तुमचे जिवीत हांव जाणा, तुमचे देदेसपण हांव जाणा, तुमचे बंदड, तुमची अडचण, तुमची अस्कतगाय हांव जाणा. आनी असलो आमचो बाप, असलो आमचो जेजू, असलो आमचो पवित्र आत्मो आमकां केदींच सोडून घालचो ना. आनी असल्या देवाचेर आमी पातयेवन आसाव. केदो व्हरतो देव आमचो म्हूण आमी गायताव. तर आमचें टेन्शन, आमचें स्ट्रेस, आमची मतीची विराराय, आमच्या कुटुंबांतले कश्ट, आमची दुबळीगाय, आमची पिडा, आमची अस्कतगाय, आमचें एकसुरपण सगळें आमी आमच्या जेजूच्या पांयां तळी दवरया गे. एक अपुर्बाचें गीत आमी गावया. सोम्या, तुजें गीत हांव गायतां, तुजे संगी हांव रावूंक आशेतां. आनी अशें सदांच म्हज्या जिवितांत ती तृप्ती, तो संतोष म्हाका मेळटलो. हिंदीन ती गीत आमी गायता आसतना बाबनो बेणीनो, हात आमचे जोडया. तुमच्या टीव्हीच्या पडद्यार वा तुमच्या मोबायलांनी, तुमच्या युट्यूबांनी ह्या घडये तुमी आमचे जेजूक देखता आसतना, उण्या रुपाराच्या ह्या आल्तरीराच्या जेजूक तुमी पळयत आसतना संतोष पावया. सोम्या, तुजें गीत हांव गायतां, तुजे संगी रावूंक हांव आशेतां म्हूण आमी वर्त्या उमेदीन, वर्त्या संतोषान, वर्त्या त्राणान आमी हें गीत आमी आयकुया, गावया. तेरे गीत गावो, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. तेरे गीत गाओ, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. सुमी आमकां बुजयता, सुमी आमकां पटलून दवरता. सुकून गेल्ल्या शिळयेच्या पाटल्यान तो त्या शिळयेक सोदून गेल्ल्या बरी आमकांय तो सोदून येता. वेचीक पुताच्या त्या खाणयेंत, त्या वपारीत आमी आयकत हांव, तसो बाप उक्त्या हातांनी ताका राखून आसलो, तशेंच आमचो बाप आमच्या पाटी परतवणेक येण्याक तो राखून आसा. आपले हात उसारन, ये पुता, ये बाळा, आमकां लागीं तो आपोवन आसा. तू ही मेरी मंजिल प्रभु, तू है मेरा मार्ग, तू ही मेरी मंजिल प्रभु, तू है मेरा मार्ग, तू है मेरा तेरे गीत गाओ, तेरे संग
तुझ में प्रभु, तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु। सोम्या, तुंच म्हज्या जिणेची वाट, आणि या वाटेक उजवाडी तुंच. फाटल्या दिसांनी पवित्र पुस्तकाच्या त्या उतरां मारिफात वा जायत्या प्रसंगा मारिफात, सामाजिक माध्यमां मारिफात, पुस्तकां मारिफात सुम्या तूं म्हजे लागीं उलयलाय. म्हज्या जिणेक तुवें बरवसो दिलाय. जायते याजकांनी, जायत्या धार्मिकांनी, जायत्या लायक मुखेल्यांनी तुझी उतरां म्हजे थंय वांटून घेतल्यांत. तुका हांव दिन वाचता सोम्या. म्हज्या जिणेक उजवाड तुवें फांकयलाय सोम्या. तर ह्या घडये परत तुवें केल्ल्या त्या उपकाराक हांव म्हजी तकली बागयतां. तुजें नांव हांव वर्सयतां. तुमचो म्हज्या जिणेचो सडवंदार, तुमचो म्हजो मेस्सिया. तू ही मेरी ज्योति प्रभु, तू ही मेरा मसीहा, तू ही मेरी ज्योति प्रभु, तू ही मेरा मसीहा, तू ही मेरा मसीहा. तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु, आनंद तुझ में प्रभु, आनंद तुझ में प्रभु. मोगाळ भावनो बेणीनो, मोगाळ भुरग्यानो, आमचो सोमी आमचो मोग करता. आणि जोच्या वांजेलांत 17व्या त्या अध्यायांत जेजू आपल्या शिसां खातीर मागता. देवाक तो अर्गां दिता ह्या भोव अपुरबायेच्या पाटला उदारांक दिल्ल्या खातीर. तांचेर जायतो तो हुस्को ताका आसा, तांचेर जायतो मोग ताका आसा, जायतो बरवसोय तांचेर ताका आसा. आनी त्या देखून परच्या आयतारा दिसा थंयसर जेजूचो सर्ग प्रवेश थंयसर जाता आसतना जावच्या पयलें ताणें आपल्या शिसांक आपली जबाबदारी ताणें दिल्ली. सर्गी बापा सशीन फाटीं वयच्या पयलें आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें, संवसाराच्या पोंताक पोंताक तुमी वचा, स्वार्थ प्रगट करा, बरी खबर प्रगट करा. कित्याक तांचेर ताका बरवसो आसलो. तर आज आमच्या सोम्याक
मुजेर आनी तुमचेर भरवसो आसा. सुमयाचें आराधन आमी करच्या वेळार आमी समजूंक जाय ह्या आराधना मुखांतर तो आमकां सकत दिता, तो आमकां धैर्य दिता, तो आमकां बळ दिता. आमकां तो एक सुरो सांडिना. आमचे कश्ट तो जाणा, आमच्या कुटुंबाचे कश्ट तो जाणा. जायती तुमी भाऊ भयणीनो कश्टांत आसात. प्रत्येक जावन मिडल क्लास फॅमिली, ग्रेस्ताकडे जायते पुजोवन दवरलें आसा आनी कठोर दुबळीं आसलीं तांकां हेरां पावतात. पूण ग्रेस्तीनय दुबळींय आसलीं तांचे कश्ट विभिन्न. आनी ह्या दिसांनी हांवें जायत्यांचे कश्ट आयकले. कोणा लागीं सांगचे तांणी कश्ट. आनी ह्या वेळार तुमी भियेनाकात, देस्पर जायनाकात. आमचो सोमी तुमकां वाट दाखयतलो, तुमच्या जिणेक उजवाड तो फांकयतलो. ह्या कश्टांच्या स्थितींतावन आमकां वयर तो हाडटलो. त्या देखून सुमयाचेर बरवशेवचें आमी सोडचें नाका. जर तर आमी सुमयाचेर बरवसताव तो आमचेर बरवसतलो. सुमयाचेर आमी पातयेता तो आमचेर पातयेतलो. सुमयाचो मोग आमी करता तो आमचो मोग करतलो. केदींच तो आमकां सांडून घालचो ना. कितलो आमी तसो मोग करता ताच्या चड मापान तो आमचो मोग करता. आमकां त्या मोगांत रावूंक आमी जाय. तसो लाभ आमकांच, सुमयाक न्ही. जो कितलो वेळ आमी सुमया सरशीन करसिता ताचें पवित्र पुस्तकाचें वाचप वाचून त्या वाचपाचो नियाळ आमीच करता. आमच्याच वैयक्तीक जिणेक तो लागू जावचे बरी आमी समजता. तेन्ना सोमी आमकां धैर्य दितलो. न्हय कोणाचें आयकून, न्हय कोणाच्या उतरांक भियोवन. ह्या दिसांनी मी पळयता जायतो लोक प्रवादी जाल्यात आनी तांकां जाय जाल्ले प्रमाणे लोकांक ते बेश्टयतात. पण आमचो जेजू आमकां बेश्टोवंक हांगासर ना भावन भयणीनो. तो आमचे तावन केवल एक बरें जिवीत तो आशेता. नियतपणाचें जिवीत आशेता, सादेपणाचें जिवीत आशेता, सताचें जिवीत आशेता, खरें जिवीत तो आशेता. आनी इतलेंच पुरो. आनी ह्या वेळार आमी कोणायकी वचून संतोश करीचे म्हूण ना, कोणायकी वचून आमी खुशी करीचे म्हूण ना. आमी सोमयाची खुशी करया, सोमयाक आमी खुशी करया. लेट अस प्लीज द लॉर्ड, नॉट द पीपल. तर भावन भयणीनो परत संतोश पावया आनी पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर मागया. आयच्या दिसा पाद्रे पियोक आमी मान केलो. पाद्रे पियोचो नोवेनाचो दीस हो. आनी आयच्या दिसा जायत्यांनी तांची मागणी, तांची तेसां आमचे लागीं दिल्यात. आमी येदुळूच नोवेना वेळार ती मागली. तर ह्या घडये आमची वैयक्तीक तेसावां, आमच्या काळजाचे अत्रेक, आमचे दूख, आमची पिडा, आमचे देदेस्परपण, आमची अस्कतगाय ह्या दिसांनी थोडें सांगलें आसा. फादर, ह्या दिसांनी म्हाका चड हांव अस्कत जाला. टेम्पटेशन्स आर मोर दीस डेज बिकॉज आय एम अलोन. माध्यमा मुखांतर, मोबायला मुखांतर जायतीं फिल्मां, पोर्नोग्राफी पळोवन जायत्यांनी तांची कूड देसवाट आयल्या. तर ह्या घडये आमी आमचेंच समर्पण जेजूक करया आनी पवित्र आत्म्याचें बळ आमी मागया. पवित्र आत्मा आमकां मेळटलो, पवित्र आत्मा आमकां धैर्य दितलो, आमचें मन तो नितळ करतलो, आमचें काळीज तो नितळ करतलो, आमची कूड तो नितळ करतलो, धैर्यान आमकां भरतलो. असल्या वायट संगतींतल्यान आमकां पयस तो दवरतलो. तर भावन भयणीनो हो एक प्रत्येक कृपा, ही एक प्रत्येक कृपा आमी मागया. आमच्या मुखल्या दिसांनी, मुखल्या घडयांनी आमची माध्यमां, आमची मोबायलां, आमची टीव्ही, आमची इंटरनेट सर्व
बऱ्या संगतीक पवित्रपणाक आमची कूड पवित्र करच्या खातीर आमचे जिवीत पवित्र करच्या खातीर आमी सुमयाची कृपा पवित्र आत्म्याचें बळ ह्या घडये ह्या गिता मुखांतर आमी मागया. Pavitratmya मुझेर तू देवोन ये पवित्रत्म्या मुझेर तू देवोन ये पवित्रत्म्या मुझेर तू देवोन ये नितळ तू कर पवित्र कर कृपेन तुझ्या म्हाका पवित्रत्म्या मुझेर तू देवोन ये सोसनीक तू कर दयाळ तू कर तुझ्या मोगान म्हाका पवित्रत्म्या मुझेर तू देवोन ये तू भाव पयस कर भावार्थ घट कर धैर्यान म्हाका तू पवित्र आत्म्या धैर्य दे, पवित्र आत्म्या बळ दे, पवित्र आत्म्या सकत दे, पवित्र आत्म्या जीवान म्हाका बर सुमयाची खुशी करच्याक सुमयाचेर पात येवंक सुमयाच्या उतरांचो नियाळ हांवें करूंक तो म्हज्या जिणयेक हांवें लघु करूंक भगिनो सर्व वीक्षकांनो ह्या घडये सुमी म्हजेर आनी तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. हो आशीर्वाद आमी वांटूंक आसा आमच्या बऱ्या जिविता मारिफात आमच्या बऱ्या उतरां मारिफात आमच्या बऱ्या समजणे मारिफात आमच्या बऱ्या मनोभावा मारिफात आमी तो आशीर्वाद वांटूंक आसा. तर ह्या घडये येद्या व्हडा साक्रामेंता म्हणलें गीत गायत आसतना आमी दिंबयेर पडया सुमयाचो आशीर्वाद आमी घेवया. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुरविल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या सलून वेचास्कत विश्वा भावार्थाचे बळ दिव्या जशें बापा तशें स्फुर्त्या उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सासना सासना
एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समान समीना वाढता आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र साक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय मी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता